नाल्याच्या थोडं घरा ॲड करून नमस्कार. आयज आमी मांद्रे आहात आणि खरेंच बरें दिसता डेव्हलपमेंट फुडें व्हरतना. आयज आमच्या मदीं आमचे मांद्रे गांवचे सरपंच किरण सावंत आहात, तशेंच सगळे एंटायर डेप्युटी सरपंच आहात, ZP आमची तारा हडफडकर आहात, श्रीबाबा आहात आणि एंटायर पंचायत बॉडी हांगासर आयज इंटरनल हॉट मिक्सिंग रोड आयज सुरवात करतात आणि खूप बरें दिसता. गेले कितकेशे दीस आमी नाल फोडीत आसात आणि कामां चालूच आसात. सो डेव्हलपमेंटाची कामां मांद्रे मतदारसंघात चालू आहात आणि ते करता आसतना इम्पॉर्टंट आसता स्थानिकांचो साथ. आणि जेन्ना पंचायत बॉडी आणि लोकल सगळे स्थानिक वांगडा आसात जाल्यार डेव्हलपमेंट आनीक स्पिडीन वयता. त्या प्रमाणे मांद्रे पंचायत क्षेत्रांत डेव्हलपमेंटाची खंयच कांय कमी उरोंक ना. मागीर ते रस्त्याचे हांव लायटीचे हांव नाल्यार उदकाचे आसूं ही कामां सगळीं सुरळीत चल्ल्यात. आणि हॉट मिक्सिंग तो आयज आमी इंटरनल मेन रोड आहा तो आयच्यानूय सुरवात जातलो. म्हणजे पॅचवर्किंग स्टार्ट जातलें कित्याक तो मेजर व्हडलो रोड म्हणल्यार ऑलमोस्ट 90 कोटीचं काम ते. सो ते आतां जर आमी हॉट मिक्सिंग केलें फूल हॉट मिक्सिंग केलें जाल्यार पावसान ते पिड्ड्यार जातले. तेका लागून मेजर पॅचीस खंय आहात खंय पिड्ड्यार जाला तो काडप आयच्यान सुरवात जातले आणि मागीर बाकीचे गोश्टी म्हणजे रोडाचे आहात ते पावस जावन जातले. पूण आयज आमी इंटरनल बारीक बारीक रोड आहात जे मांद्रे पंचायत क्षेत्रांत आहात ते आयज आमी सुरवात केल्या. टोटल कॉस्ट तेजो 2,70,00,000 आहा आणि आयज आमी ते काम सुरवात करता आणि खरेंच बरें दिसता. आणि धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आणि आमच्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक की तेंच्या सपोर्टान तेंच्या साथान आयज मांद्रेची उदरगत जाता. धन्यवाद. आता हरमल पालये हांगासर ते रस्ते रुंद जावपाक कुस्तार काय बायपास बी तसे योजना आहा रस्त्याची काय? आमी हरमल पालये हॉट मिक्सिंग ऑलरेडी चालू केल्ले आहा. ऑलमोस्ट एक स्ट्रेच आमी 500 मिटराचो जो पिड्ड्यार जाला तो रोड घेतला. पूण तो दुसरी फेज आहा. दुसऱ्या फेजीन पयली फेज आहा आमची चोपडे टू मांद्रे जुनूसवाडे. दुसरी फेज आहा ते जुनूसवाडे टू केरी फेरी पॉयंट. ही दुसरी फेज मागीर जातली. आतां ही पयली फर्स्ट फेज करतात आमी. दुसरी फेज ऑलरेडी फायल पुटअप जाल्ली आहा आणि तेचे टेंडरूय बेगीन जातले. सो ते टायमाचेर जितले जाता तितले रोड वायंडींग जातले, हॉट मिक्सिंग जातले, गटर्स जातले, बाकीचे म्हणजे रिपेरिंग जितके जाय तितके ड्रेनेज क्रॉस ड्रेन्स हे सगळे जातले. आतां बायपास काडपाक लागून इम्पॉर्टंट आहा जमीन मेळप, जागो जाय. आणि प्रत्येक बायपास काडटा जाल्यार भाटकारांची NOCs लागतात. तेचो आमी प्रयत्न करतात. पूण शक्यतो ट्राय करया बायपास काडपाक. पूण सद्याचो रोड आहा तो रोड म्हणजे रोड वायंडींग जातलो पावस जाल्या उपरांत तेचें काम सुरवात जातलें. थँक्यू. मांद्रे ग्रामपंचायतीकडे आसा. आमच्या बरोबर आमच्या मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत भाई आसा. तसेच मांद्रे ग्रामपंचायतीचे सरपंच एक्स सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस आसा, मिंगेल आसा, राजेश मांद्रेकर आसा. तसेच आमचे सरपंच किरण आसा. तसेच आमचे डेप्युटी सरपंच संपदा आसा. आमची डेप्युटी सरपंच चैतना आसा आणि मिशाल आसा. खूप बरें दिसता आज सगळे हांगा उपस्थित आसा हेच्या इनॉग्रेशनाक. आणि तेच पयलीं हांव तुमच्या सगळ्यांचें स्वागतूय करता, प्रेस वाल्याचेंय स्वागत करता. मुद्दम हांव सांगूंक सोदता की गेले 3 दीस 3 पंचायत हरमल, पाली आणि पार्शा ही भाई कडेन आयिल्ली आसा. आणि आतापर्यंत भाई खुबशे जे काम आसा ते हेच्या पयलीं तेणी केल्लें आसा, आतांय केल्लें आसा. आणि अशें म्हणटा जसो CM म्हणटा भिवपाची गरज ना, तशें आमकां मनसून अशें दिसता भाई भिवपाची गरज ना. तुजें काम आसा, जशें तुजें काम आसा तें तुका फळ मेळटलें अशी हांव देवी भगवती कडेन आशा करता. चडशे कामां जाल्ली आसा. आयज कमीत कमी 15-20 दीस जाले सगळे जे रस्ते आसा ते कवर जाल्ले आसा. भाई हांव ह्या कामाची शुभेच्छा दिता, फुडल्या वाटचालीची शुभेच्छा दिता. आणि भाई तुजी काम करपा खातीर खूब असं सांगलें अशें तोंडान सांगलें जायना, पूण
खूप तेजे खटपट आसता, वेळ दिवचो पडटा, जिवाची काळजी घेवची पडटा. हे सगळं बाई तुमी करतात आनी तुका देवान बरी तुजी तब्येत बरी राखची आनी हे कामा खातीर तुका देवान असो आशिर्वाद दिवचो. सगळ्यांचो तुमकां आशिर्वाद आसा, आमचो बाबा आसा हेचेय तुमकां आशिर्वाद आसा, ज्येश्ठ नागरीक सगळे आसा, तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद ताका आसतले आनी फुडले आशिर्वादानच ते फुडें वयतले अशी आशा व्यक्त करता. तुमी सगळे आयल्या बद्दल तुमचे मना पासून आभार मानता. धन्यवाद. नमस्कार. तशेंच आमी हांगा जमल्यार इंटर रोड आसा मांद्रेचे, तेचे हॉट मिक्सिंग आयज तेचें उद्घाटन जाता. आमच्या बरोबर आसात आमचे लाडके आमदार आनी सगळे लोकप्रिय आमदार अजित आरोलकर आमचे भाई. खूब बरें दिसता की म्हाका दिसता पूर्ण मांद्रे मतदारसंघाचे सगळे रोड्स जितले आसले तितले कंप्लीट जावपाक आयलेले, एक खंय तरी 10 ते 20% उरलेले आसतले, पण सगळे रोड इंटर रोड आसूं मेन रोड आसूं सगळे रोड हॉट मिक्स जाल्लेले आसा. खरेंच भाईचें काम जितले स्पिडीन चल्लां, प्रत्येक जे गोष्टी जावपाक जाय ते गोष्टीचेर स्वता फॉलोअप करून आपूण ते करून घेता. ताका लागून येणाऱ्या काळान कितें आसा पळय म्हणजे फुडलें इलेक्शन येणारें जें आसा तेतून विचार करपाची गरज ना. कोण आनी आमदार कोण फुडलो आमदार आसतलो तो लोकांनी ठरोवचें, कित्याक जी डेव्हलपमेंटाची कामां जी चल्लेली आसा ती पळोवन लोकांनी ठरोवचें. थँक्यू. सगळ्यांक देव बरें जावं. मी श्रीधर मांद्रेकर, एक्स ZP एक्स तलाट. आम्ही आतापर्यंत जे पॉलिटिक्स लिडर येतात ते प्रत्येक विलेजीत किंवा कॉन्स्टिट्युएन्सीत आपल्या काहीतरी पण उदरगत करची, काहीतरी डेव्हलपमेंट करचो ह्या बेसीचेर सगळे येतात. आमचो प्रेसिडेंट MLA अजित आरोलकर ज्या दिसा पासून त्यांनी पहिली तो उदरगत संस्थेत आसलो, त्याने त्या टायमाक सुद्धा सबंद मांद्रे मतदारसंघात किंवा पेडणे सुद्धा आपल्या कडल्यान जाता तो डेव्हलपमेंट केला, कोणाक हेल्प केले. ते जेव्हा मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे MLA झाले त्या टायमापासून आतापर्यंत त्यांनी खंयच्या तरात डेव्हलपमेंट करूंक ना हे कोणच सांगचो ना. त्याची सगळं डेव्हलपमेंट, त्याचं सगळे प्रोग्राम सिस्टमॅटीक असतात. मी ताका एक फावट सुद्धा म्हटल्या तेचे सुपिरियर डोक्या तेचे इतले आणि म्हाका दिसना कोणाक तकली आसा म्हणून. आता मुख्य आमचे प्रत्येक मतदाराची गरज कसली, रस्तो, पाणी आणि लायट मोस्टली हे त्यांनी सगळेच केल्ले आहा. इन फ्युचर ताका फुडेंशे व्हडलेशें काय ना, खंय तरी आसले जाल्यार कितें तरी जालें जाल्यार रिपेर करपाचें काम उरतलें, नाल्यार डेव्हलपमेंट त्यांनी सगळ्या पद्दतीन केल्लो आहा. तेचे फुडलें आयुश्य अशेंच जावचें आनी नेक्स्ट सुद्धा तो आमचो मनोरंजन आसा. पयले स्वातीर देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक अजित आरोलकर. कित्याक ह्या वर्सा वो फाटल्या वर्सा पासून जायते रोड हॉटमिक्स करून म्हाका दिसता जे आदी रोड आसले तातूंत 75% बरे रोड जाल्यात आनी आतां जें काम थोडें उरलां म्हाका दिसता ते पायपलायनीला मेन हायवेचें काम उरलां तें उपरांत जातलें. आतां पावसा पयलीं व्हेरी इम्पॉर्टंट बारीक बारीक कितें रोड डॅमेज जाला तो पावसान खूब पब्लिकाक त्रास जाता, सो तें करून घेवपाचें काम. तेच भाशेन इंटरनल जितले रोड आतां हॉटमिक्स करपाचे तातूंत म्हाजो जुनो स्वाड्याचो एक मेजर रोड आसलेलो म्हाका दिसता मोर दॅन 5 years तो असोच आसा. गाडी 2 व्हिलर चलपाक पण सारको जायनासलो. सो आमी खूब हांवें तो इशू फुडें व्हरोन आयज ह्या हातून म्हाजो जुनो स्वाड्याचो एक इंटरनल मेजर रोड ह्या कामान जाता म्हणून हांव जिताचो आभारी. तेच भाशेन आमचे लोक सगळे जिताक हाजी फुडें थँक्यू म्हणटात. मातशें पावसाचें बरें जावन हें सगळें काम बरें जावचें म्हणून हांव देवा कडेन मागतां. तेच भाशेन आमचो जितली ताणें कामां केल्यात आनी जितले इव्हेंट जाले तातूंत म्हाका दिसना ताच्या लेवलार आनी कोण दुसरो येतलो म्हणून. सो आमी लोक सगळे आमचो जीत खंयचेय पार्टीन वचो हांव परत एकदां सांगता लोकांक उलो मारता पार्टी ही आमकां लागना. आमी सगळे लोक जिता बरोबर आसतले. बेगीन इलेक्शन येवपाचें, सो आमची तयारी सगळी जाल्लेली आसा. आमचो सगळो मांद्रेचो लोक जिता बरोबर आसा, सो व्हडलें कॉम्पिटिशन आसचें ना. ना तापले कोण तापतले कोण तापत दिला मग तुमची हे जातली कोण. सगळ्यांना नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जास्तीशे आमच्या रोडाचें काम जाल्लें आसा.
थोडेफार उरला ते बी आमचे MLA सर करून घेतात. त्याबद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सरांकय देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां खबर आसा की आमच्या गांवांत जे बारीक बारीक रोड आसा तेंचें काम उरलेलें आहा. ते पायपलायनीन आसा अशें सांगलां सरान आमकां. ते बी करून दितले ते तांकां लागून तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी चड कांय उलयना.